नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. हायकोर्टाच्या दणक्यानंतर रेज मागूस पंचायतीन आज प्रगती हायस्कुलाच्या समोर जो इनलिगल प्रोजेक्ट वायनराचो, जो इनलिगली पार्किंग भायर दवरतालो आनी पार्किंगा जाग्यार ज्यांनी स्विमींग पूल घातलेलो त्या प्रोजेक्टाक आयज डेमोलिशन ऑर्डर पास केल्या. बऱ्याची गोष्ट आसा. जी रेज मागूस पंचायत आसा पळय, सद्याचें मंडळ आसा पळय, तें फक्त सर्वसामान्याचें न्हू, आमच्या गांवच्या लोकांचें न्हू. हें फक्त पळयता बिल्डराचें हित. आनी ज्या तरेन बिल्डर पळय इनलिगल करून आपले प्रोजेक्ट उबे करता ताका संपूर्ण सहकार्य रेज मागूस पंचायत करता, ह्या बद्दल दुमत ना. आतां सुरवात जाल्ली आसा. वायनराचे आनी वेरें 4 प्रोजेक्ट आसा. तेंच्या खातीर आमकां हायकोर्टान वयचें पडलें, वयतले, पण हांकां इनलिगलिटीज करपाक आमच्या गांवांत आमी दिवचे ना. सरपंच सुस्मिता सुभाष पेडणेकर आनी तेचो घोव सुभाष गोपाल पेंटरांचें लक्षांत दवरचें. तुमी तर हे तांकां बिल्डराक इनलिगलिटीज करपाक दीत जाल्यार तुमचेर आतां विजिलन्सान दोगांयचेर पर्सनली हांव कंप्लेन फायल करतलो. प्रोजेक्टाक तुमी परमिशन दिया, पण इनलिगलिटीज करपाक जर तुमी प्रोत्साहन दिवचेत बिल्डराक जाल्यार तुमी रेडी रावा. तुमी दोगांयचेर मात परत कितें सांगता, हांव तुमच्या विजिलन्सान वैयक्तीक नांवान दोगांयचेर कंप्लेन फायल करतलो. हें मात तुमी लक्षांत दवरचें.